Hello, good afternoon, guys. How are you all, everybody? गेलो व्हिडिओ तुमकां दाखयलो हांवें क्रिमी चिकन ग्रीन. आयज तुमकां चिकन 65 दाखयता. ऑलरेडी हांवें ते डीप फ्राय करून काडल्या. बोकडेच कडेन ते हे दाखयता तुका कशें केलें तें सांगता. हे चिकन बोनलेस काट पीस करून हे पयला हे चिकन बोनलेस काट पीस करून ते मॅरिनेशन केलां. तितून एग्स घाला, मागीर लेमन ज्यूस, कॉर्नफ्लावर, एक मोयदीचो पिठो, पेपर पावडर, हें सगळें मिक्स अप करून येलो पावडर आनी चिली पावडर, चिली पेपर रेड पावडर, ते सगळें मिक्स करून कॉर्नफ्लावर घालून मॅरिनेशन करून दवरूंक जाय. दवरल्या उपरांत एक वरान सुमार हें करून मागीर डीप फ्राय केलें. ऑलरेडी हांवें करून काडलें पळय डीप फ्राय. तितून आतां फुडलो प्रोसिजर हांव तुमकां सांगता. आतां हो पॅन दवरला हिंगा. तेल पयलींचें उरलें तितलेंच इल्लें घालां तेल फ्राय करतना उरलेलें. ऑयल घातलें हितून आतां आनी हें घालपाक दवरलो. ऑन केली आतां मातशें गरम जावन येलें. गरम जाल्या उपरांत गार्लीक चॉप करून दवरलें हांवें. ग्रीन चिली थोड्यो आनी जिती कोथमीर हांवें आमच्याच झाडाची काडल्या. हेजी बारीक बारीक काडूंक जायना, तें हाडूंक सोदतालो पूण आसूं म्हणलें एमर्जन्सी हाडलें ना बरें. हेज्या त्या झाडाची काडल्या लायल्या पळय करियंदर, ग्रीन चिली. आतां हे सगळें कायलीन घालून अशें ब्रावन करूंक जाय. सगळें घातलें अशें शिजोवंक दिवंक जाय. हांवें आनियन घालूंक नाल्यार जाता जाल्यार बारीक सारको बारीक आनियन करून एक हाफ पर्यंत घालूं येता हितून. आतां हितून कितें कितें वयतलें तें सांगता तुका. हितून वयतली कर्ड एक 2 स्पुनां, सॉस वयतलें, चिली सॉस वयतलें, चिली टोमॅटो सॉस घालतलो जाल्यार टोमॅटो सॉस सेपरेट घालूं येता. इल्ली ही विनिगर आनी सोया सॉस आनी ग्रीन चिली सॉस पेस्ट. ऑलमोस्ट आतां जाला. आतां 2-3 स्पुनां योगर्ट घेता. तितून योगर्ट, मागीर ग्रीन चिली सॉस, चिली टोमॅटो सॉस, सोया सॉस आनी इल्ली ही विनेगर घातल्या आनी हें मारून मिक्स करूंक जाय. मिक्स जालें. हें आतां हितून घालूया. बरें जाला. कलरूय नॅचरल कलर बरो येयला. हितून आतां चिकनाचे पीस आसा ते घालूंक जाय आनी मिक्स करूंक जाय. दीस इज डन ना. आतां जालें. इल्लें कोरियंदर कातरून घातलें वयल्यान. थँक यू फॉर वॉचिंग.